नमस्कार योवकार आमच्या बरोबर आसात ट्रायबल वेलफेअर डिपार्टमेंटाचे मिनिस्टर डॉक्टर रमेश बाब तवडकर. सर योवकार तुमकां आमच्या कार्यावळीत. आनीक सगळ्यात पयलीं आयज जो प्रेरणा दिन जालो, आयज हांगा साबार योजना पास जाल्यो, वेगवेगळे तरेचे उक्तावण हांगा जाली, रिलीज जाली. तातूंत भितर एक मुखेलपणान जालो तो म्हणजे जो ट्रायबल कुझीन बूक आशिल्लो ताजेर रिलीज जालो. सो ही हें खंयच्यान निर्माण जाली आयडिया की हो कुझीन लोकां मेरेन येवपाक जाय. आनी हांव पुस्तकूय पळयतालो तें, तातूंत भितर अल्फाबेटिकली जी डीश आसात ट्रायबल हातूंत भितर त्यो सुरवातेक मेन्शन केल्ल्यो आसा आनी उपरांत ताजेर कशें करपाचें हें तें. सो इतलो सिस्टमॅटीक प्रोसिजर आनी इतलो सिस्टमॅटीक केला हो. एक गजाल मरे लक्षांत दवरता. हाजे पयलीं हांव कितलींशींच वर्सां लोकोत्सवा निमित्तान हांव तेंच सांगत आयलां की ट्रायबल कुझीन जें आसा न्ही, ट्रायबल जे फूड आयटम आसा ते पूर्ण ऑर्गेनीक आसा. आनी म्हाका दिसता की 80-90% लोक ऑयल वापरना, विदावट ऑयल, म्हणजे खंयच्याच प्रकारचे हानिकारक ना अशा प्रकारचे आसा. आनी त्यामुळे ताजें रिचनेस, ताजें मोठेपण जें आसा न्ही तें लोकां समोर येवपाक जाय. आनी त्या सुद्दां हांव इतलीं वर्सां प्रयत्न करता. आनी त्या आज ट्रायबल वेलफेअर आमचे रिसर्च इन्स्टिट्यूट जें आसा आमची संस्था आसा तांणी तो प्रोजेक्ट घेतलो आनी तो प्रोजेक्ट प्रामुख्यान केपें कॉलेजीक दिलो. आनी ताणें तो वेवस्थीत ताजें जे आमी सांगता जें आसा नर्चर करपाक सुद्दां सुदारत करपाक जाय. आनी ताणें म्हणून ते अल्फाबेटिकली इतलेंच न्ही, ताजे कितलेशेच प्रकार आसा ते येवपाची गरज आसा. आनी त्यामुळे एक बरो बूक म्हणजे ट्रायबल कुझीन जें आसा न्ही त्या लोकां समोर हाडपाचे प्रयत्न जे आसा न्ही की ट्रायबल रिसर्च इन्स्टिट्यूटान केल्लो आसा. आनी खरें म्हळ्यार जेणें केलो पळय ताजें कौतूक करपाकच जाय. पूण ताच्या पेक्षा चड खूब मोठेपण जें आसा न्ही आमच्या गांवांनी आसा तें लोकां समोर येवपाची गरज आसा. तांणी जे आयज मेरेन ते तिगून दवरले म्हणून ह्या आयच्या जनरेशना कडेन ते पावपाक पावले अशें अजुनूय आसा. म्हणजे आज गांवांनी म्हणजे हांव बऱ्याच वेळार सांगता, गांवांतलें गांवपण मनीसपण ह्यो गजाली करता आसतना गांवांत तें पूर्ण गांवपण जें आसा न्ही, म्हणजे गांवचें पूर्ण कल्चर जें आसा न्ही तो अजुनूय लोकांनी प्रोटेक्ट केला आसा आनी तो सांबाळून दवरलो आसा. आनी तो खरें म्हळ्यार आज गोंय समोर देशा समोर एक्सप्लोर जावपाची आवश्यकता आसा अशें दिसता. रमेश बाब, आयज हांगा विजन 2037 तुमी लॉन्च केल्लो आसा. तातूंत भितर कितें कितें आसा? पण एक गजाल लक्षांत दवरला मी की ट्रायबल वेलफेअर खात्याचो ताबो म्हजे कडेन आयले उपरांत हांवें ठरयलें आज ज्या तरेचं आमचें गोंयांत सरकार आसा, केंद्रांत सरकार आसा, आमचे PM सांगता आमकां, आमचे मुख्यमंत्री सांगता, त्याच धर्तीचेर आमी ट्रायबल लोकांचें की एक भविष्य अशें म्हणजे एक तांचें कशा तरेन ह्या सगळ्या तांकां मदत करपाक येता. वास्तवीक हांवें जें पळयलें आसा न्ही 50% ट्रायबल लोकांक आज सक्षम आसा, तांकां गरज ना. पूण सादारणचो 30% जो समाजाचो घटक आसा तो घडयेक तो जंगलांत रावता, पयस रावता, शिक्षण कमी आसा, बाकी ह्या सगळ्या ज्या फॅक्टर आसा न्ही ह्या फॅक्टरांतल्यान शहरा पसून पयस जाले पण ज्या तरेन ताजो म्हणजे सोशल आर्थीक तो डेव्हलपमेंट जावपाक तो जालो ना. आनी तो करपा खातीर आज म्हणजे केंद्र सरकाराचें ट्रायबल वेलफेअर खातें काम करता, गोंय सरकाराचें खातें काम करता, ट्रायबल सबप्लॅन आसा, आर्टिकल 275 आसा. ह्या सगळ्याचो उपयोग करून जे आसा न्ही हें जावंक शकता अशें म्हाका दिसता. म्हणून जे आसा सगळ्या समोर जे आसा न्ही आमी विजन 27 अशा प्रकारचे डॉक्युमेंट जे आसा तातूंत मध्ये प्रामुख्यान आमी एज्युकेशना भितर कितें करूं येता म्हणजे एज्युकेशनाचो विचार केलो. मागीर आमी विचार केलो हेल्थ सेक्टरान कितें करपाक येता, खंय खंय कमी आसा ताचो विचार केलो. लायव्हलीहूड मिशन ह्या करपाक, कल्चर कशा तरेन हाडटा, स्पोर्ट्स कशें करता, अशा सगळ्या एक 10-12 पॅरामिटर्स आमी ह्या विशया कडेन दिले. आनी म्हणजे ताजेर रिसर्च आमकां करपाक जाय फुडल्या काळांत. म्हणजे ट्रायबल रिसर्च इन्स्टिट्यूट आसा तो मायन्यूट जर ताचें ऑब्जर्वेशन जर आमी फायंड आउट करपाक शकले आनी त्या ऑब्जर्वेशनानुसार जर प्लॅन करपाक शकले जाल्यार खूब मोठें काम जावपाक शकता. आनी म्हणून आमी विजन डॉक्युमेंट दवरलो आसा. ताच्या बरोबरच कांय गजाली आमी स्किमींत आमी डिक्लेअर केल्यात. सुविधा केंद्रा संदर्भात सुविधा केंद्र, भगवान बिरसा मुंडा सुविधा केंद्र, आनी ह्या सुविधा केंद्राच्या माध्यमांतल्यान गांवांत ज्या पंचायती 35% वयर जे लोक रावता त्यामुळे सगळ्या सरकारी डिपार्टमेंटाच्यो ज्यो स्किमी आसा त्यो लोकांक पावपाक जाय. आनी त्या संदर्भात त्या केंद्राच्या माध्यमांतल्यान पूर्ण जो डाटा कलेक्ट करपाक जाय आनी त्यो फॉर्मेलिटीज करपाक जाय त्यो करूं शकतल्यो म्हणजे तो सुविधा केंद्र. दुसरें आमी ट्रायबल कुजिना संदर्भात आनी ट्रायबल वेलफेअर इन्स्टिट्यूट सुरू केलें. इन्स्टिट्यूट जे आसा न्ही तें सुरू करून जें आसा म्हणजे ज्या विशयाची खोलायेन आमकां हें करपाक जाय, रिसर्च करपाक जाय, अभ्यास करपाक जाय जाल्यार तो ट्रायबल वेलफेअर डिपार्टमेंट केंद्र सरकार ताका सपोर्ट करता. आनी
ते विशय आमकां फुडें करपाक रमेश बाब वदळ मुख्यमंत्री उलयता आसतना तांच्यांनी म्हटलें जे FRA दिवपाच्या नदरेंतल्यान 10,000 अजून पेंडींग आसा तातूंतले 10,000 पेंडींग ना त्यो 1,000 दिल्ले 10,000 आसा. आशिल्ल्यो ह्यो कांय टेक्निकल गजाली खातीर आसा ताजें हें चालू आसा म्हणजे ज्यो ते डिसेंबर 26 मेरेन तांणी कंप्लीट करतले कंप्लीट करता असो म्हटलं काय म्हणजे त्या संदर्भात एक स्पीड आमकां लावची पडटा कित्याक ती कशा रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटाचो रोल आसा फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाचो रोल आसा आनी ह्या सगळ्या गजाली भितर आसा न्ही की थोड्याश्यो गजाली म्हणजे पयलीं ज्यो आमी दिताल्यो तांकां जागेली सायजेबल मेळ्ळी आतां ते कमी केले आसा लोकांक ताजो विरोध आसा म्हणजे त्यामुळे टॅक्निकल गजाली खातीर जे आसा न्ही म्हणजे ते ऑब्जर्वेशन बाकी काडप आसा न्ही त्या विशया खातीर मातसो थोडोसो डिले जाता आनी ती गजाल आमी स्पीडअप करतले. तशेंच मुख्यमंत्र्यान आनी एक प्रॉमीस केलें म्हणपाक शकता आमी की 27 पयलीं जे पॉलिटिकल रिजर्वेशन दिवपाक जाय ह्या कम्युनिटी खातीर ते आमी दिवपाचो पुराय प्रयत्न करतले म्हणून सो ते आनीक जैत कशें दिसता तुमकां ह्या हो संघटनेचेर? घटनात्मक अधिकार आसा तो गोवा विधानसभेक आमी पास केलो मागीर लोकसभेक पास जालो राज्यसभेक पास जालो फक्त म्हजी म्हायतीनुसार फक्त एक नोटिफिकेशन काडपाचें उरलेलें आसा आनी त्या संदर्भांत आमी मध्यंतरी आमी लॉ मिनिस्टर अर्जुनजी मेघवाल तांकांय मेळ्ळे ताणें म्हाका तितलें सांगलां की आमकां थोड्योश्यो टॅक्निकल गजाली आसा त्यो टॅक्निकल गजाली नोटिफिकेशन काडपा संदर्भांत आसा अमित शाहजी किंवा PM हांकां मेळपाक जाय त्यामुळे आज मुख्यमंत्र्यान जें सांगलें आसा न्ही म्हाकाय सांगलां की त्या जून म्हयन्याच्या फर्स्ट विकाक जे आसा न्ही आमी अमित शाहजीक मेळटले आनी तो विशय आसा न्ही तो सॉर्ट आउट करतले आनी जेणे करून जे आसा न्ही की 2027 रिजर्वेशन मेळपा आसतना मार्ग आसा मोकळा ही मुलाखत सोंपोवचे पयलीं एक निमणो प्रश्न विचारता जाचो सगळ्यांकच एक मोह आशिल्लो हें म्हणटा आयज आमी जे प्रतिनिधी आसा तांकां सगळ्यांक एकठांय पयले आयज हे सगळे प्रतिनिधी एकठांय आयिल्ल्या कारणान संघटनेचें जें काम आसा तें आनीक नेटान फुडें वचपाक जाय. बरोबर म्हणून तो विजन डॉक्युमेंट काडली जास्त काय म्हणजे आज हांव इतलें करूंक शकता दिवंक शकता हो विश्वास म्हाका आसा आनी त्यामुळे जर आमी अशें विभंगत उरले आसा जर जायत ती जाल्यार मागीर कोण ते कोणाचें क्रिटिसायज करतलो मागीर कितें जातलें म्हणजे एक कांय विशय आसा न्ही अशें बसून सॉर्ट आउट जावपाक शकता तेन्ना ताजे आरोप प्रत्यारोप करून जावंक शकना आनी ह्यो फाटल्या अनेक वर्सांक पयले म्हणजे प्रत्येकाचो म्हणजे मनीस म्हणटकच बरे अनेक प्रकारचे स्वभाव आसता आनी त्यामुळे हांवेंच एज ए मंत्र्यान म्हाका सिनियर हांव ह्या सगळ्या गजालींत हांव विचार करता हांवें 2 पावलां फाटल्यान घेवन आसा न्ही सगळ्यां कडेन वचून सांगलें की आमच्या झगड्यांनी किंवा आमी एकामेकाचो इगो दवरून असं कांय जावचें ना आनी हें सगळ्यांनी मानून घेतलें आनी तांकांय पटलें आनी त्यामुळे आज सगळे लिडर जे आसा न्ही ते एका माचयेचेर ताचो परिणाम समाजाचेरय जालो समाजात जातलोच दिसता ऑफकोर्स न्ही की आमी आज दिवपाक शकता आज उदाहरणाक पळयलें जायत न्ही ट्रायबल सप्लाय हावसान 1,400 कोटी रुपया म्हणजे एज ए मंत्री आसा म्हणून हांव एकटो न्ही खर्च करपाक शकना खर्च करणारे किंवा लोकांक ज्या मनशाक दिवपाक जाय ती डिलिव्हरी दिवपाच्या संदर्भांतलो ते मनी आयडेंटिफाय करचे पडटलें ती प्रोसेस करची पडटलें ती प्रोसेस सगळ्या एकठांय घाल्यार ती जावंक शकता अशें म्हाजें दिसता. देव बरें करूं रमेश बाब तुमी तुमचे वेळ दिलो म्हणून आमकां नी मुलाखत दिली म्हणून तुमी पळयत रावात दी वॉयस फॉर गोय. The Voice for